काढलो तो म्हणटा तो क्रायमाचो आणि एक्सप्लेन करून दिले तुमकां उत्तर मेळ्ळें तेजेर. आज म्हाका दिसता आमी जे एक एक्सपोज केले अबाउट द नेक्सस ऑफ क्रायम एंड पॉलिटिशियन्स आनी पुलीस एक आहे कशें आज ज्या पद्दतीन आज गोंयांत क्रायम वाडटा, मर्डर वाडटा, रेप वाडटा, ड्रग्स केसीस वाडटा, डेकॉयटी वाडटा आनी 5 वर्सां जालीं हें सगळें वाडत आसा. आनी सरकार जेन्ना सांगता अवेरनस क्रिएट केलेलें आसा, जेन्ना आज बेटी पढाओ बेटी बचाओ हो स्लोगन जेन्ना केंद्र सरकारान दिला, दुसरे सायडीन हिंगा रेप जाता. हे रेप जावपाचें बंद जावपाक जाय. कित्याक सादारण आज लक्ष सरकाराचो हूंय ना हूंय आमकां दिसता सगळे जाग्याचेर आहा. एडमिनिस्ट्रेशन फेल जालेलें आसा, होम डिपार्टमेंट फेल जालेलें आसा. इतले मर्डर, रेप, शूटिंग हें केन्नाच गोंय जायना आसलें. ड्रग्स ज्या पद्दतीन आज गोंयांत जे पद्दतीन गोंयांत भोंवता केन्नाच म्हाका दिसता इतलें ड्रग्स सप्लाय भुरगे मदें केन्ना नासलें. इफ यू लूक एट दीस इज ऑल अ क्रिमिनल नेक्सस. पीपल आर फ्रस्ट्रेटेड, पीपल नीड आन्सर्स एंड द होम मिनिस्ट्री नीड्स टू एक्ट. But with the way the Chief Minister has assured in the House that he will take this seriously, whether really things will be taken seriously or whether this is just another jumla, we will see in a few days. Do you think that this 5 years the rate has been crime rate has been I don't think it is a fact. Murders have increased, rapes have increased, dacoities have increased. Everything has increased. It is 35-40%. By these numbers, it has increased. but Mukhyamantri is saying that we have to give the awareness and Awareness to what? To create murder? Awareness about rape? You need to understand that these criminals are coming in Goa because Goa में सब बिकता है, सब चलता है. तें खबर आहा गोंयांत येयल्यार पुलिसूय मेळटाय, पॉलिटिशियनूय एकठांय जाताय आनी तांकां जाय तें करूं मेळटा. हेज लागून आज हें गोंय पाड घातलेलें आसा. And we need to reshape and a Goa which was originally for the people, where we were liberal, सगळे धर्माचे लोक आशिल्ले, बरे शांती आशिल्ली. आतां कित्याक ह्यो मर्डर वाडटा, कित्याक रेप वाडटा हेजेर म्हाका दिसता सरकारान लक्ष घालपाक. सरकारचें लक्ष आसा. म्हाका तरी दिसना. कित्याक मुखेलमंत्रीक सांगपाक सोदता भिवपाची गरज आसा म्हणून तुगे फिगर सांगता हे भिवपाची गरज आसा. थँक्यू.